The coastal zonal management plan will boost tourism infrastructure in coastal areas. At present, tourism department faces big hurdles as sometimes coastal regulatory zone do not give no objection certificate for the project. The process to get the NOC will be smooth once the CZMP is ready, Chief Minister Pramod Sawant told the House during question hour. The issue was raised by MGP MLA Sudhin Dhawalikar. He questioned how projects are passed before getting the NOC from the CRZ body. Tourism Minister Babu Asgaonkar said the projects are passed to avail funds from the centre under Swadesh Darshan scheme. If CRZ do not give NOC, then funds are used for other projects, he said. Major problem is going on. आमक आता 200 कोटी ऑलरेडी मेळटा जे स्वदेश दर्शन भितरले आनी तेजे खातीर डेवलॉपमेंट करपाक मेळटा गोंयांत सगळे बीच एरियाचे करपाक मेळटा चेंजींग रूम टॉयलेट सगळे कोलवा आतां आयकून येवपाचें पडलें पण हेचे खातीर एनओसीची चड गरज आज समज आमी हेणें आतां प्लॅन भायर काडला पास करपाक जो CZMP ती तो पास जावपाक जाय नाल्यार आमचें सगळें उरतलें गोंयाचें लुकसाण जातलें ट्युरिजम काबार जातलो हें जें आतां आमी हाडटलें टॉयलेट नाला आनी कितें तें सगळें दाखयतात आमी त्या प्लॅनाचें आतां हय मरे त्या प्लॅनाचें आमी दाखयतले आनी तो पास करून घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसलो चीफ मिनिस्टर काम करीत आसा तेजे बद्दल आनी तें समज पास जायना जाल्यार आमी कितें करूं शकतात कांय करूं शकचें ना CZMP प्लॅन ऑलरेडी स्क्रॅप केलो आनी परत लोकां कडल्यान जी सजेशन्स मागतात तो नवीन करपा खातीर हांव परत रिपीट करतां द सेम थींग आमकां जें इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक जाय ट्युरिजमाच्या बाबतींत तो प्रॉब्लम येता तो असो आनी तो प्रॉब्लम येवपाक जायना म्हणून आमी म्हटलां की तो प्लॅन जो आसा बेगिनात बेगीन रेडी करून आमकां धाडपाक जाय मागीर अशा पद्दतीन आमच्यो NOC उरच्यो ना आनी ह्यो NOC आमकां नॉट ओन्ली फॉर द गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट बट फाल्यां सकाळीं प्रायवेट प्रोजेक्ट सुद्दां जे आसा इवन दो हांवें म्हणटा इन्क्लुडींग हेजो इम्पॅक्ट जो आसा हो ट्युरिजमाचेर जातलो हा रिपोर्टर समीप नार्वेकर वीथ व्हिडियो जर्नलिस्ट इर्शाद शेख फ्रॉम असेंब्ली